नाम बरोबर आहे. आज जो आम्हाला मल्टी स्पेशलिटी मेडिकल कॅम्प जाता एक खरी तर एक बरी गोष्ट जाता आणि ही करपा फाटल्यान ज्या भक्कम अशा तरुण जो कपिल वरगांवकर हाचो जो सुवाचो वांटो आहा हांव तेचें खरेंच अभिनंदन करता आनी ताका तेच्या कार्याक व्हडल्या शुभेच्छाय दिता. कारण आज तुमी पयले आसतलेच आज ह्या शिबिराक ह्या कॅम्पाक उत्कृष्ट असो प्रतिसाद मेळ्ळो आहा लोकांचो. हेजें कारण अशें आहा की आयज हांगा मल्टी स्पेशलिटी म्हटल्यार वेगवेगळे तरेचे दोतोर येयल्ले आसा. पृथ्वी आमोणकर, पी.व्ही. नायक सारके दर्जेदार अशे दोतोर जेंचें नांव आसा जावचे आनी आमचें जें देवस्थानां श्री जागरेश्वर देवस्थान हे असल्या कार्यक्रमांक आमी सदांच प्रोत्साहन दिता की अशें जावचें जेणे करून आजी जी वास्तू दिसता ह्या वास्तूचो सदुपयोग जावचो आनी तो सदुपयोग आज असल्या प्रोग्रामान आमी जेन्ना तांकां एक आमचें प्रोत्साहन दिता तो दिसून येता. आनी हांव हेका लागून अभिनंदनूय करता आनी ताका फुडें वाटचालीक हांव अशेंच तेणी कार्य करचें, सामाजीक जें कार्य करता तो तें कार्य तेचें चालू आसचें अशें तेचे कडेन हांव एक नम्र विनंती करता.
जागरेश्वराचें नांव घेता आनी तें नांव घेवनूच आमी तो कार्यक्रम आसा मल्टी स्पेशालिटी मेडिकल कॅम्प हो जागरेश्वर देवळान आमी सुरू केल्लो आसा. हो कॅम्प करपाचें कारण अशें आसा की जागरेश्वर देव म्हळ्यार आमचो शिवोलेचो राखणदार आनी आमकां दिसलें, हांव आनी म्हाजे मित्र आसा, तांकां दिसलें की जागरेश्वर देवळान आमी एक कार्यक्रम घडोवन हाडचो आनी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटना आमकां देवस्थान कमिटीन खुबशी मदत केल्ली आसा. तशेंच हो कार्यक्रम करपाक आमकां आमचे शिवोलेचे बिझनसमॅन श्रद्धा क्लासिकल रेस्टॉरंटाचे ओनर तेंच्यांनी आमकां खूब मदत केल्ली आसा. तशेंच म्हाजे मित्र आसा केशव कोरगांवकर ते कुशीक आसा, तांच्यांनी मदत केल्ली आसा. आदित व्हेजिटेबल्स शॉप तांच्यांनी मदत केल्ली आसा. निलेश वेर्णेकर आसा, तांच्यांनी स्वामी समर्थांतल्यान खुबशे लोकांक सांगून ह्या कॅम्पाक आमकां मदत आनी लोकांची आमी बॉडी प्रोफायल अंडरस्टँड करता, लोकांक मदत करता, जाता तितले मेडिसीन आमी फ्री दिवपाक ट्राय करता आनी बरो रिस्पॉन्स आयिल्लो आसा. आजून पर्यंत आमकां 80-100 लोक आयिल्ले आसा. अर्दोच वेळ जाल्लो आसा. आमकां एक्सपेक्टेड लोक अरावंड 150 to 200 आसा. सो लोकांनी सारको बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. लोकां कडेन की वेळ अजून आसा, लोकांनी येवचें आनी ह्या प्रोग्रामाचो लाभ घेवचो. नमस्कार करता सगळ्यांक तुमकां. आयचो हो आमचो कॅम्प आसा तो कपिल किशोर कोरगांवकर आनी तिची मिसेस ह्या दोगांनी अरेंज केल्लो आसा आनी सगळ्यांक आमकां शिवोलकरान तेचो लाभ घेवचो ही एड तेंच्यांनी आख्या शिवोलीभर एक 8 दीस जाले घातल्या. आमच्या ग्रुपार आमी सगळ्यांनी घातल्या. असोच कॅम्प एक 8 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी कांयसुवा केल्लो स्वामीच्या मठांत. तेन्नाय हांव अशी हजर आसली आनी आमची टीम अशीच आसली. तेंचें काम आमकां खूब आवडटा, ताका लागून तांकां हांवें आमच्या टिमीन ह्या वर्सा जॉयन केल्ले आसा आनी तेंचे जे कितें कार्यक्रम आसा तेंचे सगळे फळ आमी घेता. अशेंच तेंच्यांनी काम करचें, फुडें येवचें. तेंच्या मिसेसीचोय तांकां खूब सपोर्ट आसा, तेंच्या डॅडीचोय सपोर्ट आसा. 7-8 भाशेचे हांगा डॉक्टर आसा आनी खूब आमकां रिस्पॉन्स हांगा सकाळच्यान 2 वरांक मेळ्ळा. खूब लोक येयल्या, चडशी सिनियर सिटीजन आसा तो लोक हांगा येयल्लो आसा. तेंचे हे काम आसा ते सोशल माध्यमांतसून ते चड फुडें येयले आसता. चडशे सोशल म्हणजे जे गरीब जे आवय बापूय ना अशां कडेन तेंचो कश्ट म्हाका चड दिसता की 8-9 वर्सां जालीं हांव तांकां वळखता की सोशल माध्यमांतसून ते चडशे आमची तेंची वळख ह्याच माध्यमांतसून की बुकां दिवप भुरग्यांक शाळेंनी वचून त्या शाळेंत कितलीं भुरगीं आसा त्या सायडीक घेवन तेंच्यांनी हो सगळो रिकॉर्ड काडप. त्या भुरग्यांक युनिफॉर्माचो जो तेंचो कितलो कॉस्ट जाता तो तेंच्या आवय बापायक नाल्यार स्कुलाच्या टिचरीक दिवप, स्कुलाचे हे तेंचे कार्य आसा. मागीर 4-5 अशा भुरग्यांक आवय बापूय ना आनी जेंचे पालन पोशण तेंची फॅमिली करता स्वता वचून बेगा द्या बुकां द्या हे आमी आमच्या नदरेन स्वता पळयलें आसा. पूण सांगता हें हांव तुमकां सांगना. हांव कितें जाणा कपिल कोरगांवकराक, कपिल कोरगांवकराचें काम कितें हें हांव जाणा. जितलें हांव जाणा तें आयज हांव तुमकां सांगता. मागीर तेंच्यांनी खूब कडेन अशें कोरोनाच्या काळान सॅनिटायझर मागीर मास्क हे गोश्टी तेंच्यांनी वाटल्या आनी तेच्या बरोबर तेच्या टिमीन आमी आसली. हें आमी केल्लें तेंचें काम. उदंड आयुश्य तांकां आरोग्य लाभो हीच म्हाजी इच्छा देवा कडेन.
तब्येत